ते आमकां सांगपाक जायतो लोक कितें करिना आनी स्पेशल ग्रामसभा क्रेडीट आनी फ्रँकी तो रावता मरे आनी कोण रावता कमिटीचो आयज ग्रामसभा मेन म्हटल्यार आमकां एक बजेट आशिल्लें बजेट पास करपाचें आनी दुसरें म्हणल्यार पयर फाटीं आमचे वोटर आनी एकोणीस तारखेर जे इल्लिगल मड फिलिंग जालां आनी इल्लिगल कन्स्ट्रक्शन जालां आनीक द इशू ऑफ अनरस्ट बी जाल्लो थिंगा ते आमकां एक मेमोरंडम दिल्लो आमगेले विलेजर्सांनी की हो इशू आमगेल्या एका ग्रामसभेक दिवचो म्हणून इनफॅक्ट तेमी आमी मागिल्ली स्पेशल ग्रामसभा त्या दिसांनी आमी ती स्पेशल ग्रामसभा बिकॉज इट हॅव टू बी टेकन एज एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी मिटींग आनीक कोरम सिग्नेटरीज वर नॉट इनफ अशें म्हणून आमकां विडियोनी आमकां एक मेमोरंडम धाडलो जे कोरम एक घेताल्या follow the procedure as per the rules तुम्ही करा सो असो एज पर द रूल्स ते आमगेले बसना न्हय कित्याक आमगेले ते कोरम वन तेंका आतां फॉर एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी मिटींग काय ना म्हणून हो आतां इशू आनी हेका ते मांडलो आमगेले विलेजर्सांनी सो ते तांकां जायते हें आसलें दे पूट फॉर बिफोर लॉट ऑफ थिंग्स विच हॅज हॅपन्ड विदीन द कोर्स ऑफ कन्फ्युजन ते म्हटल्यार पयलें कितें देर वॉज नो whatsoever NOC फ्रॉम द पंचायत टेकन आनीक आमी स्टॅच्यू म्हणटा तेजें हेंच नासलें देर नो वर्ड ऑफ स्टॅच्यू कांय ना तरी आनीक लँड आमी ते लँड फिलिंगाचेर तांकां सांगलें आमी वी हॅव इशूड स्टॉप ऑफ नोटीस आनी दॅट ऑर्डर वॉज गिवन टू the collector, deputy collector who was present there, and the owner of the property, the दिल्लो. आनी आतां तेजी मागणी कितें आहा तेजी मागणी आमकां लाठीचार्ज जाली आनी जायते आमगेले भावां तेमी हें केलें FIR घायली जायत्या भावांची आनीक ते म्हणटा की ते भुरगे थोडे नाशिल्ले थिंगा आनी आमकां ते हें केलें विनाकारण आमकां इनवॉल्व केलें सो आनीक इन्स्टिगेट कोणें कितें केलें कांय ना खबर ना जो उतावळ जालो ते वखदार पुलिसांनी विनाकारण आमचे लोकांचेर लाठी चार्ज सो दे वॉन्ट दॅट मॅटर टू बी टेकन अप विथ द हायर ऑथॉरिटीज आनी जाता तितले बेगीन ते लाठी चार्ज इन्क्वायरी जावची आनी आमकां रिपोर्ट दिवचो आनी दुसरें म्हणल्यार ते FIR घातलेलो आहा कोणाचेर they are demanding to remove the FIR. तरी हे तेगळे डिमांड घातिल्ले आनी तेणी आमचेर एक आरोपय घाल्लो कित्याक आमी वी आर नॉट सिरियस अबाउट दीस मॅटर तोय तांकां आमी एक्सप्लेन केलो बिकॉज एज अ पंचायत वी हॅव टू ऑनर द रुल्स एज पर द रुल्स वी हॅव टू गो आनी वी हॅव टू बी तेंगे डिफिकल्टी कितें आहा ते आमकां तेमी दिल्या ते प्रमाणे आमी मुखार गेले आनी आमचो MLA आशिल्लो प्रेजेंट आमी बराबर आनी वी हॅव एश्युर्ड दॅट वी वील गो अहेड वीथ ऑल वॉटेवर फॉर्मेलिटीज ऑल लेटर रायटींग आनी तांकां आमी हें दितलें आनी कितें गार्बेज आनी हें तुगे पावडर पडटा म्हणून कितें कार्बन तेजेर कितें दीस carbon issue is not an old issue. The company was established in 1973 and operation started in 1976. Any industry, some emission is there of pollution, every industry, but it within the permissible limits. So ही आता फॅक्टरी आता म्हळ्यार 1500 वर्सां तेंची मागणी कितें आतां कितें तेंची मागणी आहा आतां कितें ते म्हणटा की डस्ट पडटा आनीक तो तेमी आमकां मागणी केल्या की नॅशनल ग्रीन ट्रिब्युनलाक घालपाक मागणी तेची दीस इज गोईंग ऑन फॉर इयर्स
See, when a panchayat, we have to take everything in respect before taking any decision. Now, first of all, आमकडे कितलो पडटा कितें पडटा इज इट परमिसेबल लिमिट ऑर नॉट परमिसेबल लिमिट. सो ती आमी चवकशी करपाक जाय गोवा पोल्युशन बोर्डा कडेन आनी ते प्रमाणे आमी फ्युचर स्टेप घेतले म्हणून ताका आमी सांगला. गार्बेजीचो कितें जालो Garbage प्लांट issue- सेटअप करपा आशिल्लो तो आनी गार्बेज इशू Garbage issue, at the garbage is a menace for all the villages, not only Sangli area. Sangli area, by way of industrial zone, industrial area, factory, there are many migrants. And they are living here in rented house and all. So, the pollution, garbage that we have to stabilize. And आमची न्हू जे आमचे हायवेन आहा न्हू त्या सावड्डेचे लोक येता उडयता आमची ह्यो जसो केबेचे लोक केबेज लोक उडयता ते सगळे हे येता ते उडयता आनी आमकां डिफिकल्ट जाता ते आनी आमकां आयडेंटिफाय करूंक मेळना आनी ते हेंय करूंक मेळना. कितें सांगला आतां तुमी? सो हांव आमगेली आतां कितें आहा नाव वी आर सिरियस अबाउट द गार्बेज इशू. आमी आतां वी आर कॉन्टेक्टेड कॉन्ट्रॅक्टर आणि ते पयशे कितें आहा ते मार्क केल्ले आहा आनी इवन इफ यू वॉन्ट टू इन्स्टॉल दीस कॅमेराज एंड ऑल आनी आमी गार्बेज कलेक्ट डोर टू डोर करता. वी आर डुईंग दॅट डोर टू डोर. आमकां फॅसिलिटी पळय आहा न्हू फॅसिलिटी वी हॅव आयडेंटिफायड फॅसिलिटी which was not favorable for the members. आणि ती आता आनी एक सायडलायन केल्ली आमी आनी ते प्रोसिजर चालू आनी इट हॅज गॉन टू हायर अप ऑल द. आनी इंडस्ट्रियल एरियेन कितें येता म्हणटात तेका लागून एक हें जालें. इंडस्ट्रियल एरिया वॉट इज हॅपनिंग इज इट इज अ ओल्ड इंडस्ट्री इन 1976. तें नाका आतां सांग. So they have built a very systematic time at that time because the small scale industry and it came out. But over a period of time, खूप बिल्डर का सोडलो ते नेशन टाइम आणि मागीर तेमी 2000 त्याला हांव म्हणून सांगता पूण दिस आयडीसी टूक ओवर. ना आतां एक्सटेंड कितें करता म्हणून कितें तें सांग. तेजे कंप्लेंट अबाउट एक्सटेंशन ऑफ अ लिकर फॅक्टरी. ती आनंद डिस्टिलरी म्हणून पयली फॅक्टरी आशिल्ली आनी ती कितें जालें ती बॉर्डरी आहा ऑन द बॉर्डर आनी ताका उज लागली देर फायर आनी बाजू घरां आहा त्या घरां आतां लोक मातशे पॅनिकी जालो आनी ते आतां तांकां रातची न्हीद पडना कितें जाता कांय खबर ना कोणाक एक पाटी दोन पाटी उज लागली. आतां कितें मागता ते गांवचे लोक? आयडीसी has given them extension. हय फाटल्यान आनी एक्सटेंशन म्हणजे ह्यूज एक्सटेंशन. आनी आमचे कितें जालां स्टॅच्यू एक सुमशान जाग्यार घातलेलो आहा आनी देर इज नो प्रोटेक्शन ऑर नो आमगेले कोण कांय रावना. तरी आमची भंय आहा की कितें जायत ताका आनी सगळे आमचे विलेजराचे येतले त्या पासून तो घातला तेमी ते ओनरान जी जबाबदारी घेयल्या त्या ओनरान तेणे ती जबाबदारी घेवची स्टॅच्यू राखपाची आनी आमगेले पुलीस घालून हें करून आमगे पब्लीक फंड तेमी उजा करप ना. सिन्स इट इज अ प्रायवेट प्रॉपर्टी एंड दे हॅव क्लेम दॅट इट इज क्लेम प्रॉपर्टी तेणें तें घेवपाचो आनी कितेंय तरी जालें वायट जालें जाल्यार आमगेले विलेजर्साचे कांय येवपा जायना आरोग्य बिकॉज वी हॅव रिजॉल्व नॉट टू इंटरफियर एनीथींग अबाउट द डिस्ट्रिक्ट.